खुशी दिसली की जे आमच्या वाड्यार इतली वर्सां जाली की कांयच डेव्हलपमेंट जायना कांयच ना आनी सामकें आमकां जी जाणटी कोण आसा तांकां बसपाक जागो नाशिल्लो. सो आयज मनान इतली खुशी जाता की आमची जी मॅडम मर्सियेना ही आमचो एंटनी सर आमची पंचायत मेंबर सगळे यांच्यांनी आमकां बरो सपोर्ट दिवन आयज इनॉग्रेशन केलें. मनांतल्यान आमकां खूश दिल्ले. सगळे लोकांच्या वाटेंतल्यान आमी थँक्यू म्हणटा हे मिडिया तर्फ. सो थँक्यू सगळे. आणि वॉर्ड नंबर 4 केसरवाला हांगा आसा. निकतोच आमी लाल फोडून आमी हे ओपन स्पेसाचे डेव्हलपमेंट करपाचें काम सुरवात केल्या. हे कामाक जायते वर्सां ते आशेताले हिंगा डेव्हलपमेंट करपाक. हिंगा एक संदी सगळ्या जाणटेंक कोणाक हिंग बसपाक हिंगा टायमपास करपाक. सो तांचें एक मन आशिल्लें तें आज शांत जालें. मिर्सियाना मॅडम जिलाचेर ते काम घेवन फुडाकार घेवन हे काम केलां. आनी केलोसी गांवांत जायती मॅडमीन कामां केल्यात आनी जिलाचेर. जशें हांव सांगपाक गेल्यार वॉर्ड नंबर 2 तेणी सांको केला. वॉर्ड नंबर 3 रिटर्निंग वॉल केला. तसो एक रस्तो केला. वॉर्ड नंबर 4 गोवळीवाड्याक एक रस्तो केला. आनी आयज हे काम चालू केला. तेच भाशेन वॉर्ड नंबर 5 तेणे एक रस्तो केला. वॉर्ड नंबर 6 तेणे पेवसाचो रस्तो केला. आनी वॉर्ड नंबर 7 निकतोच आयज पेवसाचें काम सुरू जावचें आसा. सो हांव मॅडमीक देव बरें करूं म्हणटा. आमची इतली कामां केल्यात आनी उरलेली कामां तूं करतले म्हूण आशेन थँक्यू म्हणटा. बरो दीस ह्या आमच्या एरियांतलो. आनी हांगा जवळ 50 ते 60 फॅमिलीजान हांगा प्लॉट्स घेतलेले आसा. आनी ही डेव्हलपमेंट हांवेंच केल्ली. आनी त्यानंतर कितल्योश्यो गोष्टी जायत गेल्यो. सो ज्या प्रमाणे परिशद जिल्हा परिशद केळशी पंचायत कोणी गव्हर्मेंटचं कितेंय काम करपाचें आसत जाल्यार ऑलवेज प्लॅनिंग जेन्ना करतात तेन्ना ओपन स्पेस म्हणून दवरतात. आनी ती ओपन स्पेस इतल्याच खातीर दवरता की थंयसर लोक येतो रावपाक तांकां खंय तरी विरंगुळो करपाक आपल्याक जागो जाय. भोंवपाक बसपाक जाणटी मनशांक सगळ्यांक. आनी ह्यो ओपन स्पेस टावन प्लॅनिंगच्या हेच्या प्रमाणे जातात. आनी ती कितली एरिया त्या प्रमाणे तुका जमीन दवरची पडटा. त्या प्रमाणे हांवें दवरली आनी ती त्या प्रमाणे ती प्रत्येकाक त्याचो उपयोग करपाक जाय. पण शेवटी खर्च करपाचो आसा जाल्यार ज्यो गोष्टी लागतात त्यो सगळ्यो जातकच जाता. हांगा कशें आहा की जे लोकांनी पयलीं प्लॉट कोणी घेतले ते कितलेशे लोकांनी ते आनी कोणाक विकल्या. सो म्हाका एक्झॅक्टली त्या लोकांचो नवीन कोण आयल्या तेंचे म्हाजे कडेन तालुकात ना. म्हाका तांकां वळखय ना. पण शेवटी मॅडमीन एक डिसिजन घेतलें की हांगासरले जितले ओपन स्पेस खंय हांगा आसूं दी खंय आसूं दी त्या जाग्यारचे डेव्हलपमेंट करपा जाय. आनी डेव्हलपमेंटा खातीर पयशाची तिणें तरतूद करून घेतली. ते 15 लाख रुपया हांगा खर्च करतले. त्या दृश्टीन ते पेवर घालून सगळे व्यवस्थित. सो प्रत्येक हांगा रेजिडेन्शियल लोक रावतले त्या लोकांक हो एक एंटरटेनमेंटचो जागो जातलो. आनी तेंच्या तकलेन सुद्दां येवपाचें कारण आसा की नवरात्रीक त्यांनी 2-3 नवरात्री ती येता हांगा. आनी तेन्ना पळयतकच ते माटो घालतात हें घालतात त्या प्रमाणे ते मनाक तिच्या म्हाका दिसता बरें दिसूंक ना की बाबा हें दुसऱ्या. सो आपली एक स्पेस आसतना त्या स्पेसीचेर एक नॉर्मल जागो जर तयार जालो कारण दांडिया खेळपाक जागो बरो जाय. आसा हो म्हजो वॉर्ड जावन आहा. सो आयज हांव मॅडमीक दिनवासता. तांणी न्हू आमच्या केळशी रायदोर वेलवाडो कुरपावाडो जायती काम केले. सो ही कामां इन अ शॉर्ट स्पॅन जालो आसा. बेगी फास्ट जाल्ली आहा कित्याक तांणी पर्सनली फॉलोअप केल्ले आसा. सो ताका मॅडमीक जायती नॉलेज आहा रिगार्डींग दीस वर्क्स एंड ऑल. सो शी नोज फ्रॉम हेड टू टो. आनी आमकां न्हू हे रोड करपाक लागून मॅडमीन हेल्प केला. सो कित्याक हिंगा जायते मेस जाताले आनी आमकां हो रोड रिक्वायर्ड आसलो. पेवर रोड रिक्वायर्डूय आसलो कित्याक हिंगा सायडीन जायती नेबर रावताय. आनी म्हज्या नांवान आनी म्हाज्या पंचायती नांवान आनी ह्या आख्या लोकां नांवान हांव मॅडमीक आयज देव बरें करूं म्हणटा. ताकाच लागून हो वावर आमचो फुडो पावलो म्हूण. थँक्यू. आमी केसरवाल केळशी ह्या गांवान आहा आनी आयज हांवें फावंडेशन स्टोन घातला. आयज ओपन स्पेस ही स्टेज प्लस पेवर्स आयज हे काम घेतलेलें आसा आनी तेजे एस्टिमेट 15 lakhs आसा. सांगपाचें म्हणल्यार हें काम घेवपाचें कारण कितें म्हणल्यार आमचो हिंगा जायतो लोक हिंगा एरियाक रावता आनी म्हाका रादेशान हें
हें दिलें की काम स्टार्ट कर म्हूण हिंगा हें आपल्याक सारकें गरजेचें म्हणून लोकांक सगल्यांक जायती प्रॉब्लेम जाताले हिंगा ओपन स्पेस तांकां जाय ते भशेन कितें फंक्शन करूंक मेळनासलें. सो हांवें तें म्हाज्या हातीन घेयलें आनी जायती पयलींचें पेंडींग तेंगे तो हें आहा करपाक जाय आसलें तांकां तें एनओसीक लागून मातशें तें उरलें पेंडींग. आनी आयज तें हांवें तें ZP लेवलाचेर हेजेर तें काम घेतलेलें आसा आनी 2 वर्सां जालीं हांव तेंचे प्रोग्रामां येता. तेंचो नवरात्री प्रोग्राम जाता ती एवरी टायम पेंडल घालून आनी हें करून ते प्रोग्राम करतात. सो म्हाका जाय आसलें तेंकां खंय तरी एक डेव्हलपमेंट काम हें करून तेंकां तो एरिया करून दिवपाक तेंगे ते फंक्शन करपाक भुरग्यांक पासून खेळपाक आनी आयज तें सक्सेस जाल्लें आसा. आनी आयज म्हाका दिसता हें बेगीन काम कंप्लीट जावन तेंकां तें हें करपाक फायद्याक पडटलें. आयज आमी कुरपावाडो ह्या वाड्यान आसा आनी आयज फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसता पेवर्स आमचे आनी तेचो एस्टिमेट 7 lakhs आसा. पयले सुवातेर हांव आमचे सरपंचाक तशेंच आमचे सरपंच आमचे सोसी आसा आमचे डेप्युटी सरपंच आसा जॉन आनी आमचो पंच मेंबरूय आसा फ्रांसीस आनी आमच्या गांवचे सगळे लोक आसा तांकां सगल्यांक थँक्यू म्हणटा कित्याक आनी स्पेशली हांव आमच्या पंचायतीची कमिटीक थँक्यू म्हणटा कित्याक तेंचे हें नासतना म्हाज्यान कसलेंय काम करूंक जायना. तेंचे बारा म्हाका रेजोल्युशन जाय पडटा आनी तेंचो कितें काम तेंच्यांनी सांगले शिवाय म्हाका तें हें करूंक मेळना. सो आयज हें काम आमी घेतलेलें आसा आनी तें काम न्हू हिंगा सगलो लोक लागीं जायतो लोक रावता तांकां तें सारकें चड गरजेचें आहा कित्याक सामकें पावसान सामकें हळशीक जाता उदक देंवन येता. सो म्हाका क्लीन जाल्लें जाय ताका लागून हांवें तें आयज काम घेयल्लें आसा आनी आयज हें काम करून सगल्यांक बरो बेनिफीट जातलो म्हणून हांव मागता. कितें म्हाका लास्ट टायमूय लोकांनीच डिसायड केल्लें आनी हे फाटीकूय हांव लोकां बारा रावतलें. आमी हेंच कामूच करपाक लोकां लागून येयल्लीं आसा. लोकां बारा रावतलें. लोकांनी समज म्हाजें नांव सजेस्ट केलें जाल्यार मुखार हांव फ्युचराक चिंतलें. म्हळ्यार म्हाका 3 वर्सां बाय इलेक्शन जाल्लें हांव 3 वर्सां म्हाका मेवलें आनी 3 वर्सां भितर हांवें जायतो काम केल्लें आसा. हांव तुमकां तो मागीर एस्टिमेट कितलो जालो तो सांगतलें पूण सद्या म्हाका कितें फंड मेवल्लो तो हांवें सामको 100% सगलो हें केल्लो आसा आनी यूज करून हांवें तो लोकांक जाता ते भशेन लोकांक पावयल्लो आसा. जायती आतांच हें केलें ते भशेन पंचान सांगलां आमगेलें जायतीं कामां आमी बेडशीच्या गांवांत केल्या म्हूण सगल्या गांवांनी केल्लीं आहाय आमी कामां.